दिवसाच्या निमतान आम्ही हांगा सगळे एकत्रीत जमिल्ले आसा। व्यासपीठाचे आमच्या मयीन गांवचे सुपुत्र आणि माजी स्पीकर श्री अनंत शेठ, आमच्या पीटीएचे मामया स्कुलाची पीटी आसा ताजे चेअरमॅन सुभाष किंमळकर, एक्झिक्युटिव्ह कमिटीचे मेंबर अर्जुन गावस, मोर्तो नायक, शिक्षिका सुनंदा टिचर आणि हांगा जमिल्ले सगळे भक्तगण। खरेंच खूब खोस दिसता की चडशे आमचे जाणकार लोक दिसतात आणि तांच्या चेहऱ्याचेर इतको आनंद आसा, पावसाची पर्वा न करता तांच्यांनी आपली या वृक्षरोपण महोत्सवात कार्यक्रमाक म्हणया आमी उपस्थिती दाखयली आसा। आणि हो कार्यक्रम श्री नरेंद्र चार्यजी महाराज दक्षिण पीठ नाणीच धाम उपपीठ गोवा यांच्यातर्फे आमच्या स्कुलान आयोजित केला। हांव स्कुलाच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता। इतकेच न्हय की तुम्ही आज जो कार्यक्रम जो घडून हाडला ताका खरेंच खूप इम्पॉर्टन्स आसा। आमकां खबर आसा की जायतीं वर्सां आमच्या भारताचेर इंग्रजांनी राज्य केलें आणि त्या वेळार आमच्या झाडांचेर तांच्यो फॅक्टरी चलताल्यो, हांगासल्यान हजारो झाडां कट करून ते व्हरताले आणि त्या वेळार लोकांक तितके झाडाचे म्हत्व खबर नाशिल्लें। पण आज तसो जमानो ना। आज आमच्या मदीं बरे बरे व्हडले व्हडले एक्सपर्ट आसा, एड्युकेशनिस्ट आसा आणि जाणकार लोकूय आसा। झाडांचे म्हत्व सगळ्यांक खबर आसा, पण हो वनमहोत्सव साजरो स्कुलान करून या माणकुल्या भुरग्यांक झाडांच्या विशयी पुराय माहिती मेळटा। आमी म्हणटात जाणट्यांनी लायिल्लीं झाडां ताचें फळ आमी आतां। आमी जर आतां झाडां लायलीं जाल्यार फुडली पिढी ती फळां मेळटली। सो आमची जी स्कुलाची भुरगीं आसा हेंकां ही मॅसेज दिवप, खरोखर तुमी तुमच्या संप्रदायान हें बरें काम केलेलें आसा। त्या भुरग्यांक झाडाचें म्हत्व तुमी कळून दिलेलें आसा। झाडां जर आसली तरूच पावस पडटलो, झाडां जर आसली तरूच आमकां प्राणवायू मेळटलो। ही झाडां जर आमी मारपाक लागली तर फुडले पिढीचें कितें? फुडले पिढयेक जर वेवस्थीत जगूंक जाय, तांकां प्राणवायू मेळूंक जाय, तांकां भाजी पालो मेळूंक जाय, फळां मेळूंक जाय जाल्यार झाडां इम्पॉर्टंट आसा। झाडां ना जाल्यार जगपाक कठीण आसा। आतां आमी पळयता वचात थंय घरां बांदतात, बिल्डिंगो बांदतात, कन्स्ट्रक्शनां चालू आसा आनी झाडाची अशी कत्तल जाल्या की लोक फुडल्या पिढयेचो विचारूच करिना। तेन्ना तुमच्या संप्रदायान ही मोलादीक म्हणटा तशी गोष्ट केलेली आसा की झाडां लावपाची। भुरग्यां पर्यंत ही मॅसेज तुमी तांच्या दोळ्यांमुखार तांच्या तोंडामुखार दवरलेली आसा की झाडां लायात, ती जगयात। झाडां आमकां ऑक्सिजन दितात, प्राणवायू दितात। झाडां शिवाय आमी जगूंक शकना। सो ही धरतरी जी आसा, ही माता जी आसा ती हिरवीगार करात, ती झाडांनी भरून येवनी अशी मॅसेज जी तुमी आमच्या भुरग्यांक दिलेली आसा, तर आमची भुरगीं ह्या तुमच्या मॅसेजीची जतनाय करतली अशी हांव देवा कडेन मागतां। आनी मुद्दाम नमस्कार दिसता। परमपूज्य नरेंद्र स्वामी महाराज यांचे कार्य आम्ही लागसून पळयले आसात।
गोंयभरात त्यांचे चाललेले कार्य आणि शेजारच्या राज्यातले ज्या हातून नाळे धाम म्हणून एक पवित्र क्षेत्र थंय कशा प्रकारचे कार्य चालू असता हे आम्ही पहिले आसा आणि आजकाल एक सद्यस्थितीत समाजाक जी गरज आसा आज जे ठिकाणी आमी पळयतात भारतीय संस्कृतीचे आघात जातात धर्मांतरणां जातात आणि ही धर्मांतरणां खंय तरी बऱ्या हेजे जर आमी खंय तरी ताका पायबंद घातलो जाल्यार तातूंत घेतलो तांच्यांनी फुडाकार त्याचो उल्लेख आताच जालो की आमच्या सरहद्दीचेर देशाचे रक्षण करपी आमचे सैनीक जे आसात आणि त्या सैनिकांक लागणारे रक्ताचो पुरवठो तांकां जेन्ना तांकां जखम जाता ते घरात पडटात किंवा जेन्ना गरज आसता तेन्ना त्यांच्या हाच्या खातीर मुबलक रक्ताचो पुरवठो आसचो हाच्या खातीर संबंद एक विक्रमी असे मोठे रक्तदान करपाक स्वामींनी घेतलेलो फुडाकार असे किंवा जे आज मुंबई गोवा हायवे आसात त्या हायवेचेर तुम्ही जाणा सगळे हायवे म्हटल्यार ते ठिकाणी अपघातांचे प्रमाण वाढत असता आणि तांच्यांनी तो एक रस्त्याचे भाग आसा तो वाढून दिल्लो आसा आणि थंय जे ॲम्ब्युलन्सीस चालू आसता म्हणजे खंय तरी इमर्जन्सी जावंक जायना हाच्या खातीर त्यो ॲम्ब्युलन्स काम करतात आणि जे आमचे अपघाती हे आसतात तांकां उपचारा खातीर थंय पावयले अशा प्रकारचे एक कार्य किंवा अन्य खंयच्याय जे जे समाजात वायट आसात ते पयस करपाक एक समाज संघटन समाज प्रबोधन आणि देश रक्षण ह्यो ह्या सारखे मोठे जे कार्य आसा ते आज संप्रदायान घेतले आसा त्याच्या बद्दल तुम्ही करीत आशिल्ल्या कार्या बद्दल तुमचे मनपूर्वक अभिनंदन करता आणि ह्या हातूंतल्यानूच आज खरें म्हटल्यार जे ईश्वरी कार्य जाता ईश्वरान आमच्या कडेन जे हे कार्य सोपत दिल्लें आसा ते कार्य जर खरें चलयतलो जाय जाल्यार अशा कामांतल्यानूच आमचे आमी फुडें वचूंक शकतले हितूंतल्यान स्वताचो उद्धार स्वताचे एक आत्मीक समाधान किंवा ज्ञान आनी संपादन करतले पूण त्याच बरोबर हे करता आसतना जोरान कशें वागचें आनी स्वताचो उद्धार कसो करचो हाच्या खातीर संप्रदाय जे काम करीत आसा ताका तोड ना आणि आज हो वेगळो उपक्रम वृक्षारोपणाचे सांगले आसा बऱ्या प्रकारे वृक्षारोपण कित्याक आसपाक जाय पर्यावरणाचो समतोल राखपाक जाय विद्यार्थ्यांक सांगपाची गरज ना कारण पर्यावरणाचो समतोल एनवायरमेंटल इनबॅलन्स म्हणटा तो इनबॅलन्स जर जालो जाय जाल्यार आयज आमी ज्या हितून ठिकाणी आसात ह्या धर्तरेचेर आसात पृथ्वीचेर आसात त्या पृथ्वीचेर आघात जमतात संबंध येणाऱ्या काळात ह्या पृथ्वीची परिस्थिती किंवा आमी आमचे कितें काळ हे हाची आमी कल्पना केली बरी आणि अशा हातूंतल्यान आमी आमचे जीवन लांब पल्ल्या पर्यंत जर हेतून केले जाय जाल्यार आमचो परिसर आमचे एनवायरमेंट आमचे सगळे जो भाग आसा तो भाग व्यवस्थित मेंटेन करप स्वच्छता राखप त्याच्या आमचे प्रायम मिनिस्टर म्हणटात की स्वच्छ भारत नितळ गोंय ही अशी गरज तांकां घोशणा दिवपाची गरज आसली म्हणून आमी हे जर केलें ना जाय जाल्यार आमकां फुडें ना भारत देश आज जर फाटीं पडला जायत जाल्यार स्वच्छता अस्वच्छता हे एक कारण आसूं येता आणि हे करपा खातीर आज देशाच्या प्रायम मिनिस्टराक ही घोशणा करची पडली स्वच्छ भारत करपाक स्वच्छ भाग करपाक आणि ह्या हातूंतल्यान आमी हो जो आदर्श आसा
तो आदर्श आमकां दवरपाक जाय. वृक्षारोपण करून आमचो स्वताचो सभोवतालचो परिसर स्वच्छ करून म्हाका इल्लेशें एक नमत्कार दिसता. वृक्षारोपण करून वृक्षाची निगा राखप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आनी ती हितून जर हांवें पळयलें जाल्यार खास करून झाडां कापली वता. कित्या खातीर कोण सांगूंक शकता कित्या खातीर कापता झाडां? विद्यार्थी कोण सांगतलो? झाडां कित्याक कापता? व्हडलीं झाडां जाल्लीं झाडां कित्याक कापता? कित्याक कापता? कित्याक? फर्निचर करपाक. आनी कित्याक खातीर? घरा बांदपाक. आनी जळावू. हय जळावू तीन जाले. आनी व्हडल्यान व्हडलो जो उपयोग जो आज झाडांचो जाता तो पेपर तयार करता. पेपर तयार करपाक म्हणजे हे पेपर तयार करपाक बिल्डिंगाचें फर्निचर, बिल्डिंगाचें बांदकाम आनी जळावो हितून आमी आतां लाकडां वापरपाचें व्हडलेशें म्हणजे तशें विक्रमी पावर संबंद देशभरान सरकारान घातलेलें आसा. कुकींग गॅस उपलब्ध करून दिवपाक म्हणजे जळावू हे लाकडाचो उपयोग हे जाला. आनी दुसरें म्हणल्यार लाकूड बिल्डिंगां वापरपाचें कमी जावपाक जाय कॉन्क्रीटच्या हितूंतल्यान आनी तें जाय आसा. फर्निचरूय तशेंच जाय आसतलें. पूण कागदाचो वापर जो आहा तो अजुनूय थांबलो ना. कागद हे मोठ्या प्रमाणात अजुनूय वृक्षतोड करून जायत आसा. एका जर पायपलायन घालूंक जाय जाल्यार एका दिसासून आमी करूंक शकतले. तें म्हटल्यार टोटल कम्प्युटरायजेशन ऑफ अवर सिस्टम. आमी शिकता आज ई नॉलेज म्हणजे टिचर सांगता तुमकां सगळे कडेन सोयी काही प्रमाणात उपलब्ध जाल्या. पूण आज ई बुक मागीर तो कितें पामटॉप अशा हे सगळें आसा तो बऱ्या तरेन वापर जावपाक जाय. आनी ही सिस्टम जेन्ना येतली तेन्ना आमी नोटबूक न्हू किंवा लॉंग बुक म्हणून ह्या सगळ्या पेपरांचो वापर कमी जातलो आनी वयल्यान सवाय जातली. बूक आमकां ऑलरेडी एका भितर पामटॉपाचेर सगळें हे मेळूंक शकता आमकां. आनी हें जेन्ना जातलें तेन्ना मोठ्या प्रमाणांत सेवींग करतले. मुद्दाम हांगा दिसता की हांव जेन्ना सभापती म्हणून आसलो तेन्ना प्रत्येक अधिवेशन आसता. अधिवेशन तुमी गेल्या टायमार खूब जाण तुमी पावले आसतले. अधिवेशनाक स्टुडंट बसतात, स्टुडंट पळयता आसतले. आमदार उलयता आसतले, दिवय आसता, प्रश्न उत्तरां आसतात आनी ते प्रश्न एखादो जर आसा त्या प्रश्नाचे उत्तराचो बट्टो घेतलो जाता. कळ्ळें न्ही? ते आनी अशें उत्तरां दिवपाक इतले पेपर जर आमकां यूज करचे पडले जाल्यार चलप हें जातलें पळय. चलप एका अधिवेशनाचे 8 दिसांच्या अधिवेशनाचे म्हाका याद आहा 97 लॅक्स रुपीज आमी सेव केले. 97 लॅक्स 97 लाख रुपया एका 8 दिसाच्या अधिवेशनाक आमी पेपर वापरले ना आनी कॉम्प्युटराचेर सगळ्या आमदारांक उत्तरां दिली आनी त्या हेतून एक मोठ्या प्रमाणात हें जालें. अशें हो जो दृश्टिकोन आहा हो दृश्टिकोन आमकां सगळ्यांक पॉझिटीव दृश्टिकोन आमकां सगळ्या हेतून आमकां बाळग त्या खातीर म्हाका मुद्दाम विनंती करन दिसता आमच्या जिवनांत आमी फुडें जर सकले जाय जाल्यार अनेक फावटी भितर खुबशे आमी निराश जातात केन्ना तरी खंय तरी कसल्याय कारणाक लागून ते निराश जावपाचें हें करपाचें ना. सदांच आमचो दृश्टिकोन आहा पॉझिटीव आनी बरें कितें तरी करतले. हो दृश्टिकोन दवरून जर आमी आमच्या जिवनांत वावूंक जाय जाल्यार निश्चितपणे आमी एक यशस्वी विद्यार्थी आनी आमचो करियर बऱ्या तरेन घडोवंक शकतले. आनी अशा एका संप्रदायाचें हें आसा मार्गदर्शन संप्रदायाची जोड जी आहा ती सदोदीत आमकां उपलब्ध आसतली. अशा एक संयुक्त हेतूंतल्यान आमी समाजान वाटचाल करूया आनी एक बरो समाज घडोवपाचें काम आमच्या सगळ्यां कडसून आवश्यक आसा.
निश्चितपणे जातले. आयच्या ह्या प्रसंगात आमच्या सगळे आमचे गुरुबंधू आणि सगळ्यांनी आमकां जो मान दिलो त्याच्या बद्दल जय गुरुदेव.